खेरीत आयला मागोवप आनी दिसाचे बलिदान मेळो तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान आदरणीय मंडळाचो उपकार दितात मागता ह्या दिसाचे बलिदान मेळोसाठी तशेंच ह्या वेळार सगळ्या आमच्या पिडेस्त भाव भयणी आमी देवाच्या दिवपुर्याक आंब्या पेकोवणी देवाचो आशिर्वाद तशेंच जे आमच्या काजराचो जल्माचो दीस जाता देवाचो आशिर्वाद मेळटा अधिक करून ताणें आपल्या पासून मागोवंक सांगतात त्या सगळ्या कडेन देवाच्या दिवपुर्याक आयच्या दिसा Sant Antoni Alhamis दिता Monica Velez-Ferrao family तशेंच Sant Antoni Alhamis दिता Santa Fernandez family ह्या कुटुंबा सांगत आमी भगवान अंतोनी सगळ्या ताच्या मध्यस्थी पासून आल्हामीक वाचून घेवया बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं मोगान पयली भवन आयचे देवाचे उतर आमकां कितें भाशेन सांगता कितें भाशेन जेसू फारिसेवांची आनी धर्मशास्त्राची कर्तृत्व ताची वागणूक ताचो वायट स्वभाव ताच्या तोंडार सांगता जे तुमी देवाक दिवंक जाय आसले ते देवाक तुमी दावो मांडून देवाक दिता बरें आसा हें तुमी करता पूण अदीक म्हत्वाचें तें करूंक जाय आसलें तें तुमी करिना अदीक करून ते समृद्धीचे नेम कायदे आसा ती समृद्ध तुमी पाळूंक जाय आसली ती समृद्ध तुमी पाळिना आनी एक भाशेन ते देवाचो भोग तुमी करूंक जाय आसलो एके भाशेन तुमी दुसऱ्या सोबेन घरांत जावंक जाय आसलें दुसऱ्याचे काकूळ तुमकां आसूंक जाय आसली दुसऱ्या सोबेन तुमी नियाळ करूंक जाय आसली ते तुमचे जिवितांत तुमी करिना पूण एके भाशेन तुमच्या जिवितांत तुमी व्हडलें प्रमाणीकपण आनी सात्वीक मनीसपण कशें तुमी दाखयता अदीक करून तुमी तुमच्या भायल्यानूच तुमी जशे भाशेन जेवल्या उपरांत खावल्या उपरांत जे ताट आनी पात्र भायल्यान आनी धुतात ते भाशेन ते फारिसेव आपले भायलेच रूप बरें करून दाखयताले पूण भितरल्यान ताचे भितर जायते नागवणेपण कुसणेपण इमटेपण फसवपण ताच्या जिवितांत आसा देखून जेसू आयज ताच्या सगळ्यांच्या तोंडार सांगता हें तुमच्या जिवितांत तुमी करूंक नाका आसलें वो तें तुमच्या जिवितांत नाका आसलें तें तुमच्या जिवितांत तुमी पाळटा आमी खंयच्या जाग्यार आसा धर्मशास्त्र भाशेन आनी फारिसेव भाशेन आमच्याय जिवितांत आमी भायल्यानूच आमचें जिवीत आमी नितळ करता काय भायल्यानूच आमचें जिवीत बरें आमी दाखयता काय भितरल्यान आमचें जिवीत कसलें आसा काय एकामेकाचो मोग करून आमी जियेता एकामेकाची आमकां दया आसा दुसऱ्याची आमकां चुरचुरे आसा ना आमी दुसरे फारिसेव आनी दुसरे धर्मशास्त्री आनी ह्याच पासत जेसू म्हणटा कुड्डे फुडारी कुड्डी आमी जोडीक आयचेच आमकां आमच्या दोळ्यांच्या तोंडांतले कुड्डेपण दाखयता कित्याक जे समृद्धी बरयलेलें आसा तें आमी पाळूंक जाय आसलें तें आमच्या जिवितांत आमी पाळिना दुसऱ्या सोबेन आमी न्याय दाखयना दुसऱ्याचे चुरचुरे आमकां दिसना आमकां दिसले पासून आमचे दोळे आमी धांपून आमचें जिवीत आमी जियेता एके भाशेन आमकां दिसता आमकां कित्याक पडला दुसऱ्याचे म्हाका कित्याक पडला हांव फकत म्हजें चिंतता आनी म्हज्या जिवाचें म्हाका पडलेलें आसा हे भाशेन आमचें जिवीत आमी जियेता ते धर्मशास्त्री ते फुडारी धर्मीक फुडारी आनी फारिसेव आपल्या जिवितांत करतले तेच भाशेन आमी सोडून आमच्या जिवितांत जियेता आमच्या जिवितांत आमी पाळटा देखून म्हजे मुखार बाबा भयणीनो हे सगळे वायटपण आसा
बरे आसा व ते भितर भांगरेले आसा हाचेर आमी सगळ्यांक नदर मारची गरज आसा आनी खूब पयल्या वचपाक भगवंत पावलो आमकां अदीक करून तेसलिनाचे खूब पवित्र सुबेक एक भाशेन ताका उगडास करता जेन्ना ताका शिव वर्तमान प्रकट केल्ले त्या वेळार कशे भाशेन ताका कस तुमळो ओ पिडापीड ताका भोगची पडली ताचो तो ताका उगडास करता आनी गिरीक भाशेन तेणें देवाचे मुखार मानून घेतले देखून तो ताका वाखाडटा देखून आमी जेन्नाची फाटल्या दारांतूच आमी सगळ्यांनी देवाचे मुखार मानून घेवन ताच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत आमी जगची गरज आसा पूण जायते फावटी आमच्या सत्तायेक लागून आमच्या आपस्वार्थीपणाक लागून आमच्या कर्माक लागून देवाचे मुखार आमच्या जिवितांत आमी जिवूंक पावूंक ना देवाच्या मुखार आमच्या जिवितांत आमी फावो तो मान आनी पयलो जागो आमी दिवंक ना तरी वेळार आमी चुकल्या म्हूण आमी वळखून घेवन सगळ्या आमच्या पातकाचो आमी उगडास करून दूख धरून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं तांतिकायेन आनी लागीकायेन भोगसणी मागून ह्या मिसांत आमी भक्तीपणान वांटो घेवंक तयार जावया आमच्या पातकाची दूख धरून आमी सगळीं बरोबर म्हणया हांव भारती पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो दुनियाक विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडाक विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो प्राण ओ म्हजो प्राण ओ म्हजो व्हड प्राण हे पासून भगवंत सदांच अंकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परान देवा लागीं विनंती करात करून प्रार्थना मागता पदवीदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावून सुमिया काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सुमिया काकूट कर प्रार्थना देवा आमच्या बाबा तुझ्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची करता जे तूं आमकां फरमायताय ताचो मोग करून आनी जे तूं आमकां बसयताय ताची आशा धरून बरेपणान आमकां फॉलो कर आनी आवडटे संवसारांत सर्गीच्या सदां तोपतल्या सुखाची आमची काळजां तीन करून दवर ह्या आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुतान जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुजे सगळ्यांनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान चेता आनी रजपूत सुरयता देवा सस्नाच्या सस्नान शुभ वर्तमान तुमकां दिवचे दिवन आमचो जीवन तुमकां भेटो आमकां व्हड खोशी आसली भाग्यवान पावलो तेसलोनिकारांत बरयलेली पयली चिठी वेळे वाचप आमी तुमकां भेट दिली ती निफळ जाली ना म्हूण तुमी बरें जाणत ताच्या आदी फिलिपी शारांत आमकां त्रास दिवचे दिवन अपमान केले ते तुमी आयकून जाणात तरी खूप अडखळी फुडो करून आपले शुभ वर्तमान तुमकां परगट करून देवान आमकां तीन बळ दिले आमी तुका उलो मारला जाल्यार आमी वाट चुकल्या म्हूण न्हय कसल्याच बरेपणाक
फसवच्या मनाने न्हय, पूण देवानच आमची परीक्षा करून शुभ वर्तमान आमचेर सोपोवन दिले. देखून आमी उलयतात तेन्ना मनशाक न्हय बगर आमची काळजां तपासतल्या देवाक आमी मानूंक सोदता. आमचे उलोवप केन्नाच फसवणेचे जाले ना म्हूण तुमी बेसबरी जाणात वो काळजांत दुडवांची कसलीच आस धरून आमी उलोवंक ना. हाचो गवाय देव क्रिस्ताचे धर्मदूत कशे तुमचेर आमचो भार घालून आमच्यान जातले तरी आमी मनशा कडचो मार जोडून सोदूंक ना, जावं तुमचे कडचो जावं हेरां कडचो. उपरांती आमी तुमचे मदें बाळक जाल्यार आपल्या भुरग्यांक दूद दितले आनी सांबाळटले आवय भाशेन. आमच्या काळजांत तुमचो इतलो मोग रिगला आनी आमकां तुमी इतली आपुलबायेची जाल्यार की शुभ वर्तमान तुमकां दिवचेर दिवन आमचो जिवय तुमकां भेटोवन आमकां बरी कशी आसली. देवाचें उतर हें तुमचो जबाब. सर्वेस्परा तुवें म्हजो ठाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. सर्वेस्परा तुवें म्हजो ठाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. सर्वेस्परा तुवें म्हजो ठाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उठता तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयस हांव तुका ठावी. हांव चलता की आड पडटा तें तूं पळयताय. सगळो म्हजो करण्यो तुजे मुखार उक्त्यो. जबाब. सर्वेस्परा तुवें म्हजो ठाव घेतला, तूं म्हाका वळखताय. म्हजे जिबेक उतर पडचे आदीं तूं सर्वेस्परा तें सारकें वळखताय. फाटल्यान मुखावेल्यान म्हाका वेडो घातलाय. तुजो हातूय म्हजेर दवरलाय. असले जाणवायेक म्हजे गिन्यान पावना. ती इतली खूब म्हज्यान ती आटपूंक जायना. जबाब. सर्वेस्परा तुवें म्हजो ठाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. उद्गाराक उबी रावया. देवाचे उतर जिवे आनी सुसुली ते काळजाचे पत्रे आनी चिंतना पारकिता. सर्वेस्पराक चल. Sobesko tudzie sobeasu. Mateo Pormani, Jezus Chrystacie, Szymon Tomani. Adetyvis uli tebiste sabris. Jezus Munde, Dongiak Shastranu ani Farizemanu, tudzie koda. Udinani Shebu ani Jire, Asdanco Davawato tumi dilay. Pun समृद्धीचे अधिक मोलाचे कायदे म्हणजे न्यायनीत काकू आणि विश्वास हे तुम्ही सांगून दिल्यात. ते तुम्ही चुकोवचे न्हय आसले, पूण हे तुम्ही पावोवंक जाय आसले. 1000 जाळां काडता आनी उंट गिळता तसले कुड्डे पुडारी तुम्ही. ढोग्याक शास्त्रांनो आनी फारिझेयांनो तुमचे बघा. तर पात्रां आनी ताटां भायल्यान आसा ते तुम्ही नितळ करता आनी भितरल्यान तुम्ही नागावणे आनी पोरचोळपणान भरल्यात. अरे कुड्ड्या फारिझेयांनो, भायल्यान आसा ते नितळ जावच्याक, पात्रां आनी ताटां भितरल्यान आसा ते पयले नितळ करात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे
सर्वेस्परा एकेच बरे वरवी आमकां तुजी आपणायलेली परसत भेट करून घेतली दयाळपणे तुजी पवित्र सभेत एकवटान आनी शांतीन सभा ह्या विमानांत तुज्या पिता जेजूचे नांवे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळसां उबारूया सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बाबा सब पदवीदारां आनी सासणाच्या देवाक सर्व काळे आनी सर्व काळे आमी तुका दिवस अकाय दवलतीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रचून निती ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्तांवाच्या सुम्या वरवीं तुवें ताका सोडयलो ताचे उदेशी देवदूत आनी स्वर्गीचो सोगलो दवरपाक तुजी तोरवय मावा काडटा तांचे संगती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता Chorus pavitra, tu सगळ्या पवित्रपणाची तुझ्या पवित्र आत्म्यान घडून इदली पवित्र कर म्हणून आमी मागता साध्या आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची खूब आमी आपलेच कुशीन कष्ट मरण सोसून तेच्या हाती ताणें उणो घेतलो तुका देवासून तो म्हणलो तो आपल्या सिसान दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर पुरची तेच पुरेच्या वर्सातूच ताणें कास घेतली तुका नव्या दिवसांत ती आपल्या सिसान दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सस्तीक कोरोनाचे येलो पातकाचे बोक्सळे मेळचे तुमचे पासून आनी समेस्त तुमच्या पासून ते बनवतले हे म्हज्या उगडसा भावांताचो गर्भर घडूया जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे प्रयास करता आनी हो जीवन सोडलो आनी एक सगळ्यांची काल सुद्दां समर्पिता तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फाव केलें तें करून आमी तुका देख आसता आनी जेजूची कूड आनी आवड शिवतले आमकां समेस्तार पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता आपल्या पृथ्वीचे विस्ताराचे पवित्र सोपास कर आणि लिवांच्या भगवान बाबा देविकांच्या भगवान बाबा आणि सगळ्या यात्री वतांच्या ठिकाणी पुनर्जीवनाचा भरोसा करणाऱ्या त्या बाबांची ताकद कर तांकां तांच्या स्थितीमध्ये समजता तुझी परजोरी मुखार बाबा आम्हा समेस्तांची दया आमकां बरे देवाची सगळ्यांनी भगवान सुजतीचो पोती भगवान धर्मदूता भगवान जीव भगवंतान तुम्ही भगवान फ्रांसिस आणि सर्व कार्यक्रमांना त्या सगळ्या भक्तांना शासनाच्या सुखात आमकां वाढवतील तांच्या संगतान तुजी महिमा आमकां फावो जेजू ख्रिस्ताच्या उद्दाराक
त्याची सुबोधवी, त्याची सुसंगता, त्याची सुधार, पवित्र आत्म्याचे पणात सत्पदवीदार बाबा, सर्वदोन आणि वैभवका, सासवाच्या सासवा. आमची जिवीत न्हय फकत भायल्यानच आमी नितळ करून, पण आमची जिवीत आमी नितळल्यान नितळ करून देवाक मागता तसलें जिवीत जिवून जेजून शिकयलेली प्रार्थना आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें नांव सांगय, तुजी कुर्शी स्वर्गार आसा, तुजी संवसार आसा. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी, आनी आमचे चिंतलेल्या भविश्यता अशी आमची पातकां भरोस, आनी आमकां ताळणे पुनर्वत दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार, दयाग्रह जिवितांत समस्तय आमकां दी. सर्गीच्या सुदार आनी आमच्या सुगंधला जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी भरवशान ओटलेता. तर आमकां तुज्या उदार कातडी, सग पातकांतली सुटय आनी सग आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोतोराकडे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्टी कर, आनी तुजे कुशी परमणे तुका शांती दी, आनी दोस्तीकाय एकवटांत सांबाळ. जो जियेता आनी राजपूत चलयता देवा सासणाच्या सासना. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. ए देवाची शैली संवसाराची पाप काडटाती. ओ तो जेजू, आमच्या सोडल्याच्या काळजांनी येवन आमची जिवीत नितळ करूंक आपयता. गरज बाबा येवण्याच्या रूपार आसलेले जेजू, आमच्या सोडल्याच्या काळजांनी शेवता ती सुवाकी सर्गीच्या बाबा, तुवें काकलुटीन आमकां दिलें तें जेजूचें मास आनी रगत आमच्या पिढीस आत्म्याक भरपूर भलायकी दी, आनी सगळीं आमची जिवीत तुका मानता तसली जावच्या आमच्या काळजाची उर्बावदीक वदीक वाडय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं, आनी सग पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशिर्वाद घालून वचून ह्या क्रिस्ताची शांती आनी मोगान जीवन तुमकां